केन्नाच पडूं ना इतल्यानी हायेस्ट लीड मेळ्ळी आनी त्या लिडीचेरूच आमचो कॅन्डिडेटूय जिखून आयलो. तातूंतल्यान एक सगळ्यांगेर एक रावंडूय जातलो, थँक्यू म्हणून जातलें म्हणून म्हाज्या सायडींतल्यान तांकां एक बारीकशें हांव टोकन ऑफ लव म्हणून एक बारीकशें गिफ्ट घेवन वता आनी तांकां त्याच निमतान मेळटा. काम सरो आणि वैद्य मरो अर्थात वेचणूक जाली की राजकारणी मतदारांक विसरतात असो एक लोकां मदीं समज आसा. पूण धारबांदोळा आनी सावड्डे एक वेगळें चित्र पळोवपाक मेळ्ळें. जिल्हा पंचायत वेंचणुकेत युवा फुडारी संकेत आर्सेकर हांणी तेंको दिल्ल्या उमेदवारांक जैत मेळ्ळ्या उपरांत मतदारांचे उपकार मानपाक आर्सेकर हे घराघरांनी भोंवले. सावड्डे मतदारसंघातल्या टोनीनगर आणि धारबांदोडा प्रतापनगर वाठारांत आर्सेकर हांणी लोकांची खास भेट घेतली. ह्या दोनूय वाठारांनी तांकां बऱ्यापैकी लीड मेळिल्ली. देखून फकत जैताचो उत्सव न्ही तर तांणी थळाव्या लोकां कडेन संवाद साधलो. लोकांची घरांनी वचून तांचो तेंको आनी विश्वास हाका लागून तांणी कृतज्ञताय उक्तायली. फकत उपकार मानप न्ही तर लोकांच्यो समस्या जाणून घेवप आनी तांचेर काम करप असो निर्धार तांणी उक्तायला. दरम्यान आर्सेकर हांकां आपल्या मदीं पळोवन थळाव्यांकूय उमेद जाली. राजकारणांत वेंचणूक ही फकत आंकड्यांचो खेळ न्ही तर लोकां कडेन आशिल्लो नात्यांचो बंद आसा हें संकेत आर्सेकर दाखोवन दिता म्हणत गोंयाक अशा फुडाऱ्यांची गरज आसा म्हूण थळावे म्हणटात. हें आतां आमी जे डोर टू डोर भोंवता सध्या इलेक्शनाक आमकां जेन्ना आमी आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तशेंच आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हांकां आमी सपोर्ट कर म्हणून कोणाक अपील करता लोकांक. तेन्ना इलेक्शनाक तेन्ना खूब जाण आश्वासनां दिता इलेक्शना परती तुमकां कितें मागता तें दिताय बी. पूण इलेक्शना नंतर कोण पळयना अशें लोकांचो एक परसेप्शन आसता राजकारण्या बद्दल. पूण तें परसेप्शन बदलपाक लागून आमी सांगता आसतना म्हटलेलें की ह्या फाटल्या झेडपी इलेक्शनाक मोहन गांवकर म्हणून आमचो बीजेपीचो कॅन्डिडेट आशिल्लो तो जिखलो. सगळ्याच सर्वे म्हणटाले की कठीण आसा म्हणून. पूण सगळ्यांक आमी अपील करता आसतना सांगलें की हो म्हजो गांवान म्हाका सांगलें की हांवें ह्या जर बुथार तुमी मॅक्झिमम जर लीड दीत जाल्यार म्हाका मातशें बऱ्याक पडटलें. आमी सगळें कार्य जेन्ना बरें काम करता देवाचें काम म्हणून करता तेन्ना दोतोर प्रमोद सावंत आसतले किंवा नरेंद्र मोदीजी आसतले हांकां आदार करपाक आमी बारीक बारीक जी कामां करता तितूंतल्यान तांकां आदार जातलो. तुमी जर मत दिलीं जाल्यार आमकां तें फुडें बऱ्याक पडटलें. लोकांनी त्या अपिलाक आयकलें आनी केन्नाच पडूं ना इतलीं मतां ह्या म्हाज्या गांवान पडलीं. केन्नाच पडूं ना इतली आनी हायेस्ट लीड मेळ्ळी आनी त्या लिडीचेरूच आमचो कॅन्डिडेटूय जिखून आयलो. सो म्हणून एक सेन्स ऑफ ग्रेटिट्यूड म्हणून म्हाका दिसलें की गांवचे लोक सदांच ल्हान आसतनाच्यान आमी हांगाच वाडल्या. एक दीस घरा कडेन कोण ना जाल्यार शेजाऱ्याक कोणागेर तरी वचून जेवल्या इतले सगळ्यां कडेन संबंद आसा. सो इतले म्हागेले आतां आयकतात हांव काय परतें काय दिना तांकां. म्हणून शक्य कितें आपल्याच्यान कितली शक्य जाता कितली ताकता तितूंतल्यान एक सगळ्यांगेर एक रावंडूय जातलो, थँक्यू म्हणून जातलें म्हणून म्हाज्या सायडींतल्यान तांकां एक बारीकशें हांव टोकन ऑफ लव म्हणून एक बारीकशें गिफ्ट घेवन वता आनी तांकां त्याच निमतान मेळटा. शेवटचो प्रश्न विचारता. आतां तुमचो गांव म्हटलो सगळें बरोबर आसा, लोक तुमकां ल्हानपणाच्या वळखता हेंय बरोबर आसा. पूण चड खुशी दिसता की तुमची उतरां मान दिवन ज्या भरघोस मतांनी तुमचो जो कॅन्डिडेट आसलो ताका तुमी निवडून हाडलो हेंय खरोखर बरें दिसता. पूण हे लोक हेजे मुखारय तुमकां साथ दितले हेजी पूर्ण खात्रीदारी हेजे खातीर आमकां 2 शब्द सांगात. हय म्हणजे हांवें आतां हांव काय इलेक्शनाक रावूना. हांव दुसऱ्या खातीर सांगता की दुसऱ्या बाबा हांव म्हाज्या विश्वासाचेर ते तांकां पळयता आनी मत मार म्हटल्यार मत मारता. इतलो जर विश्वास दवरता जाल्यार म्हाका दिसता डेफिनेटली फुडें आनी केन्ना गरज पडटली. आमी आजून सुद्दां आतां जेंकां हांव सांगता जेंच्यांनी मत मारलें सगळे म्हाजे परस वयान अनुभवान सगळे व्हडले. तेंच्यांनी समाजा खातीर गांवा खातीर म्हाजे परस चड काम केलां. पूण तरी आसतना हांव ल्हान आसून सुद्दां म्हाजें आयकून हें सगळें जे आतांच इतलो ल्हान आसतनाच आयकता. सो म्हाका खात्री आहा की हेजे फुडें केन्नाच हे गांव म्हाजे बरोबर सदांच आसतलो आनी हांवूय तेंचे बरोबर सदांच आसतलो. इरिस्पेक्टीव ऑफ इलेक्शन हांव इलेक्शनार रावूं ना रावूं हो कांय फरक आसचो ना. पूण गांवच्या बऱ्याक लोकांच्या बऱ्या खातीर सदांच गांव म्हाजे बरोबर आसतलो आनी हांव तेंचे बरोबर आसतलो आनी म्हाका खात्री आहा. धन्यवाद भाई. दैनिक अयोध्या टायम्साच्या परिवारा वतीन आणि अयोध्या टायम्साची टीमीच्या वतीन तुमच्या फुडल्या फिचराक आमी सुयश चिंतितात आणि तुमकां सदां तुमचो विजय आसतलो हें म्हणटा. आनी देव बरें करूं. देव बरें जय श्रीराम. जय श्रीराम भाई.